सांखळे सोमारा सप्तकी बाजारा वेळार आनी हेर दिसांनी सतावपी समस्यांचेर चर्चा करपा खातीर शेनवारा वेपारी संघटनेच्या मागणी वेल्यान पालिकेन एक खास बसका घेतली। हे बसकेत सगळ्या प्रश्नांचेर तोडगो काडपा खातीर चर्चा जाली। हो बाजार आयतारा भरचो असो प्रस्ताव नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभून सादर केलो। सांखळेच्या बाजाराचो पर्येची देवी श्री भूमिका कडेन संबंध आशिल्ल्यान थंयसरूच कौल घेवन निमणो निर्णय घेतले, अशें सांखळे पालिकेची नगराध्यक्षा सिद्धी प्रभून सांगले। आज आम्ही चेअरपर्सन सांखळे म्युन्सिपालिटी तसेच वाईस चेअरपर्सन आणि हांगासर थारावीक कावन्सिलर हांच्यांनी मेळून बाजारकारां बरोबर मिटींग घेतली। मेन उद्देश हाज्या फाटल्यान आसलो की तांच्यो बारीक बारीक ज्यो गजाली आमच्या पर्यंत पावना तांचे ग्राउंड लेवलाचेर वचून अंडरस्टँड करप म्हणून आमी एक सुपरविजन केलें बाजाराचें आनी संघटने बरोबर डिस्कशन केलें। आमी हे करतना जतनाय घेतले की आमी तांकां केन्ना ऑफिसान आपयना, जेणे करून तांचो टायम आनी तांचे गिरायकूय वचचे ना, आमीच बाजारान येवन सदांच हांगा मिटिंग्यो घेता। सो आयचो मेन जो मुद्द्याचो विषय आसलो की बाजार जो आसा पळय तो सोमारचो आसा तो आयतारचो करचो, कारण सभोवताली वाठारांनी जंय जंय आयतारचे बाजार आसा लागीं पडटा ते म्हाका अशें दिसता की सोमारचे लोकांक टायम मेळना नोकरी धंद्या खातीर आनी बाजाराक जे आसा ते आयतारा सायडीक जर खंय बाजार जातात पंचायतीनी थंयसर आमचे सांखळेकार पावता आनी ताचो बरोचसो इफेक्ट जो आसा तो सोमारच्या बाजाराचेर पडटा। अक्षरशः फक्त इवनिंगूच सोमारचो बाजार उरला, सकाळची रहदारी कांयच बाजारान पयलीं सारकी नासता। सो आमी हो विशय घेवन संघटने कडेन गेल्या, सगळ्यां कडेन डिस्कस केला आनी आमचे जाणटे जे लोक आसात तांच्या म्हणण्या प्रमाणे हो जो बाजार आसा हो देवीक स्थानीक देवतेक समर्पीत आसा। सो तिजो एक कौल घेवन जर तिजो कौल जाता की आयतारचो बाजार करचो जाल्यार तांच्यांनी सगळ्यांनी सहमती दाखयल्या। तो एक विशय आसा आनी आमी बाकीचे बारीक बारीक विशय पयलींची बाजाराची रचना कशी आसली, पार्किंग कशें आसलें, आतां मातशे चेंजीस करून कितें डिफिकल्टी येयल्या हाचेर डिस्कशन केलां। आयज बाजार संघटनेन आमकां एक लेटर केल्लें की बाजाराचो जो विशय खुबशे तेंचे प्रॉब्लेम आसा न्हू, ताका लागून हांव आमचो मार्केट इन्स्पेक्टर आमचे मॅडम सिद्धी आनंद वॉर्ड कावन्सिलर सगळे जाणिल्ले, तेंची समस्या आमी सगळी जाणून घेतली। आयज बाजार जो आसता पळय बाजार सांजचो भरता, सांजचो भरल्या वांगडा इतकी गर्दी आसता, थोडी पार्किंगूय विशय भयंकर आसा, तो पार्किंगाचो विशय आमी सॉल्व करपाचो केला। दुसरी गजाल हांगा जे पयले येवन ज्यो बाजाराक रावता हे झगडी करता आनी थोडे अशें आसता की थोडे भितून की सुरयो बी घेवन नाचता, झगडी करता। ताका लागून आमी पुलिशेकूय सांगलां, पुलिशेक सांगून सोमारा पुलीस दवरतले आनी जो कोण बाजाराक येवन हांगा झगडी करतलो पळय ताका आमी फुडल्या सोमाराक बसोंक दिवचे ना असो आमी निर्णय घेतला। आनी बाजारांची सगळ्या बाजारकारांची जी समस्या आसा ही आमी सगळी जाणून घेतला। पार्किंगाचो विशय भितूनूय आमी करतले, पार्किंग आमी सांगला बसप्पा आमचो मार्केट इन्स्पेक्टर आसा ताकाय सांगला की पार्किंगेची वेवस्था करा आनी ज्या कोण बसता पळय ताका मार्किंग करून फक्त तीन मिटर फक्त आमी ताका जागो दितलो, व्हडलो आडून कोण बसपाचें ना। जो मार्केट इन्स्पेक्टर सांगतलो 3 मिटर जागो ह्या प्रमाणे आमी ताका 3 मिटर ताका जागो दिवन आमी ताका बसोंक दितले। आयज सांखळे वेपारी संघटना आणि सांखळे म्युन्सिपालिटीची एक जॉयंट मिटींग जाली। तितूंत आमचे सांखळे म्युन्सिपालिटीचे नगराध्यक्ष सिद्धी परो, तशेंच उपनगराध्यक्ष दयानंद बोरेकर आणि आमचो स्थानीक कावन्सिलर आनंद काणेकर उपस्थित जाल्ले, तशें वेपारी संघटनेचे हेर पदाधिकारी तशेंच उपस्थित जाल्ले, तशेंच मार्केट इन्स्पेक्टर उपस्थित जाल्ले। मोठी बरी हेल्दी म्हणटा तशी चर्चा जाली आनी तितून खुबशे विशय मार्केटांत पार्किंगचे विशय, तशेंच ट्राफीक कंजेशन जाता तेजेर आमची बऱ्या पैकी चर्चा जाली। तशेंच मार्केट कॉम्प्लेक्साक येणारे विविध अडचण्यो आहा त्यो आमी सॉल्व करपाचे प्रयत्न केले। वेपाऱ्यांनी बरोच भाग घेतलो तितून हे करपाक आनी तितून आमी जितले आमी तेंच्यो गोश्टी तेंच्या समोर मांडल्यो तेंच्यांनी त्यो पॉझिटिव्हली घेवन त्यो तेजेर एक्ट करपाची हे केल्या दाखयल्या। ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही।